नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। गेल्या अधिवेशनात पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी खुलासो केल्लो जे 4 वर्सां पयलीं टोकन नंबर दिवपाक सुरू केल्ले घरांक, त्याच्या नंतर EHL नंबर त्यांनी कितें सांगलेले, ह्या हाऊस नंबराचो EHL नंबर आनी टोकन नंबराचो भरपूर मिसयूज जाल्लो गोंयांत। EHL नंबराच्या नांवान लोकांनी हांगा बिल्डिंग्यो बांदलेल्यो आसा आनी त्यो रेंटाक दिल्ले आसा बिराडा म्हणून, आनी हेजेर आपूण कारवाई करतलो म्हणून। त्याच्यानंतर आम्ही 3 महिन्या पयलीं आमच्या रेंज मागूस ज्युरिडिक्शनात पंचायतीतून आम्ही RTI एप्लिकेशन घातलेलें, कितें म्हणून आमच्या वेऱ्या ज्युरिडिक्शनात कितके EHL नंबर दिल्या, तसे टोकन नंबर दिल्या। आणि तिसरी गोष्ट, ते दिता आसतना पार्टीन कितें डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केले एलोंग विथ फोटोग्राफ ते आमकां दिवचे म्हणून। आता आमची रेंज मागूस पंचायत आसा पळय आमकां दिवपाक टाळाटाळ करता। आता तेन्ना खंय तरी म्हाका दिसता आतां हे एक व्हडलोसो घोळ केला हो दिसता पंचायतीन, स्कॅम काय दिसता म्हाका हाऊस EHL नंबराचे आनी टोकन नंबराचे। आमकां जी म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे जवळ जवळ रेंज मागूस ज्युरिडिक्शनात EHL आनी टोकन नंबर 200 सुमार लोकांक दिल्ले आसा। तितून फक्त 50 EHL नंबर आनी टोकन नंबर आमच्या गोंयकारांक दिल्ले आसा, बाकीचे नंबर सगळ्या भायल्यांक दिल्ले आसा। आनी जे कोणाक पळय चडशे दिल्या भायल्यांक न्हू, तेंच्यांनी ते टोकन नंबर घेवन 2-2 फ्लोराच्यो बिल्डिंग्यो बांदलेल्यो आसा आनी सगळे भाड्याक दिल्ले आसा। जर त्या टोकन नंबराचे जवळ 150 EHL नंबराचो मिसयूज करून कमर्शियल एक्टिविटीज चालून आसून एक तर रेव्हेन्यू उडयता जालो आनी मोठ्या प्रमाणात इनलिगलिटीज हेजे दिवच्या फाटल्यान कारण कितें जाणा, आमची गोंयांत रेंज मागूस सरपंच पंचायत आसा पळय ती सगळ्यांत मोठी भ्रष्टाचारी पंचायत म्हणून फामाद आसा। आता म्हाजो प्रश्न विद्यमान सरपंच तसो स्थानिक आमदार केदार नायक हा प्रश्न आसा, हांवें जे RTI मागला पळय न्हू ते दिवपाक कित्याक फाटी फुडें सरता, हेणे केदारान आन्सर करचें किंवा सरपंचान सांगचें। आनी ज्यांच्यांनी कोणी पळय इनलिगलिटीज करून भाड्याक दिल्ले आसा तेंचेर हांव सगळ्यांचेर विजिलन्स कंप्लेंट फायल करतलो एलोंग विथ डॉक्युमेंट। तसोच आमची जी सरपंच आसा तिचेरूय कंप्लेंट फायल करतलो आनी जे 11 मेंबर आमच्या पंचायती आसा तेंचेरूय पर्सनल विजिलन्सान कंप्लेंट फायल करतलो। कित्याक ह्या सगळ्या स्कॅमान सगळी बॉडी इन्वॉल्व आसा। जे गरिबा खातीर स्कीम काढलेली EHL नंबर, जे सर्वसामान्य मनीस आमचो एक धाकटेशें घर समज आहा तेजे रेग्युलरायज करून थंय बांदचें आनी तितून रावचो म्हणून ताका EHL नंबर दिल्ले, पण ते न करता काही जाणांनी मॅक्झिमम लोकांनी ती EHL नंबर घेवन बिराडां काडून बिल्डिंग्यो बांदून ती भाड्याक दिल्ली आसा। म्हाका दिसता कितें गोंयकारांनी बाबा EHL नंबराचो गैरफायदो घेतला पळय हो तांकां खूब म्हारग पडपाचो आसा। परत एकदां सांगता पंचायती, ह्या पंचायतीन समज विदिन नो टायम आमकां RTI समज दिना जाल्यार आमी अपिलाक वयतले। त्याच्या पलीकडे जावन ज्या कोणी मिसयूज केला, जे बिल्डिंग्यो बांदले EHL नंबर घेवन तेंचेर आमी सगळ्यांचेर कंप्लेंट फायल करतले, हे सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें। कित्याक हो गोंयकारांक फायद्यापेक्षा आमचें लुकसाण चड जाल्लें आसा। कित्याक हेजो जर फायदो कोणी घेतला जाल्यार भायल्या लोकांनी, गोंयकारांक हेंचो फायदो कांय ना। बिराडाच्या नांवान आनी बोटिंगेच्या आशेन हे जे पंचायत मेंबर आनी आमची सरपंच आनी जो सरपंचाचो घोव इन्वॉल्व आसा पळय न्हू, हे स्कॅम आमी ओपन करतलेच। परवा आमी परत एकदा विजीट करतले लास्ट पंचायतीन, आनी समज तर आमकां थंयच्यान पॉझिटिव्ह कांय येयना जाल्यार आमी अपिलाक वयतले। ते आमी RTI मागला ते बेगीनच्या बेगीन आमकां गावचें म्हणून। परत एक दिसता माविन गुदिन्होक सांगता, माविन गुदिन्हो तुज्या डायरेक्टराक सांग जे RTI एप्लिकेशन येता ती बेगीनच्या बेगीन क्लियर करची म्हणून। कायद्या प्रमाणे 30 डेजा भितर खरें म्हणशाले RTI डॉक्युमेंट दिवपाक जाय, पण तुम्ही दिना तेन्ना कळटा हांगा कितें तरी काळें बरें आसा म्हणून। परत एकदां सांगता हांव सरपंचाक, रेंज मागूसच्या स्थानिक आमदाराक, तुम्ही तर मिसयूज करून कोणाक तरी EHL नंबर दिवन आनी त्या EHL नंबराचो समज कोणी बिल्डिंग बांदलेली आसा आनी बिराडा दिल्ली आसा, आमचेकडे सगळ्याचे नंबर अनऑफिशियल आसा, पण जेन्ना आमच्या हातीन रायट डॉक्युमेंट पडटले तेन्ना आमी सगळ्यांचेर एलोंग विथ आमदार, सरपंच, सरपंचाचो घोव आनी सगळ्या मेंबरांचेर आमी विजिलन्स कंप्लेंट फायल करतले। हे मात लक्षांत दवरचें। देव बरें करूं।